नमस्कार, हांव अमित पालेकर उलयतां आम आदमी पार्टींतल्यान. तुमकां एक म्हत्वाची खबर सांगपाची आसा. आयज गोंयची परिस्थिती सामकी हाता भायर गेल्या. इतली म्हारगाय, इतलो भ्रश्टाचार, सामान्य मनशाचें जगप कठीण जालां. काँग्रेस आनी बीजेपीन फाटल्या 15 वर्सां गोंयांक लुटला. आतां सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय येवन ह्या भ्रश्ट सरकाराक आनी ह्या भ्रश्ट लोकांक भायर काडपाची गरज आसा. हे खातीर आम आदमी पार्टीन परिवर्तन यात्रेचें आयोजन केलां. 18 तारखेक गोंयभरांतले लोक ह्या यात्रेक सांजे 6 वरांचेर गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्या पार्किंग वाठारांत येतले, पर्वरी पेन दी फ्रांस हांगा. तुमी मुजरत येयात आनी तुमच्या परिवाराकूय बरोबर येयात. देव बरें करूं.